सो विरेश म्हाका सांग, आयजूच काँग्रेसीन आपलो कॅन्डिडेट खूब लेट डिक्लेअर केला, तेजेर तुजें कितें रिएक्शन? पयलू म्हणजे काँग्रेस आणि बीजेपी हे दोन्ही एकूच मायेची मणी हे सगळ्यांक खबर आसा। कित्याक तुम्ही पळयता आसतले निवडून येतो काँग्रेस बीजेपीन विलींग जाता आनी बीजेपीन वचोन आपणाची जी सगळी सेटिंग आसा ती सगळी करता। तशेंच रिसंटली तुम्ही पळयला आसतले आयज जो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला रमाकांत खरप, रिसंटली तो बीजेपीच्या हितून तेंची पुजा आसली ते पुजेक वचोन ऑफिसान पुजेक वचोन येयल्लो आसा। तसोच हेच्या पयलू राजेश फळदेसाय हो सेम तसोच गेल्लो आनी तेच्या नंतर म्हटल्यार पयलू तो काँग्रेसीक आसतना तो बीजेपीच्या ऑफिसान पुजेक गेल्लो आनी मागीर जेन्ना आतां तुमी पळयला आसतलें आतां तो बीजेपीन गेल्लो तो। सो हें कळोन येता की बीजेपीनूच तांकां फील्ड केल्लें आसा, बीजेपी तांकां सपोर्ट करता आनी त्या हितूनूच दृश्टिकोनांतल्यानूच आयज खंय ना खंय तेंचे कॅन्डिडेट पासून सेम रितीन आसा। रमाकांत खलपान आतां रिसंटली खुबशे स्टेटमेंट केले तितून तेणें म्हटलेलें की श्रीपाद नायक असलो जाल्यार आपूण समज कॅन्डिडेट नाल्यार आपूण ताका मत मारतलो। म्हटल्यार हेजेर सारको क्लियर जाता की हो जो रमाकांत खलप आसा जाका नॉर्थ गोंयची तिकेट मेळिल्ली आसा हो क्लियर कट सारको बीजेपीचोच कॅन्डिडेट आसा, बीजेपीनूच ताका भितर घातलेलो आसा कित्याक मतां फोडपाक लागून। आनी खंय ना खंय जो रेव्होल्युशनरीचो दमखम आसा आनी रेव्होल्युशनरी मनीस परबाचें जें काम आसा गोंयभरान चालूच आसा आनी जो नॉर्थ गोंयान आयज खंय ना खंय एक ऑपोजिशन फोर्स आनी ऑपोजिशन स्ट्रॉंग ऑपोजिशन म्हणून आमी दाखोवन दिता। तशेंच जो श्रीपाद नायक अपयशी ठरलेलो आसा इतली वर्सां म्हणजे 25 वर्सां ताका निवडून हाडलो, मात 25 वर्सांची कार्यकाळांत तेंची कामां करपाक लागली, ती कामां केल्ली ना। जावं लोकांक जी भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक जी कामां मेळोवपाक जाय आसली, जे सेंट्रल इन्स्टिट्यूट आसा जावं सेंट्रल कितें प्रोजेक्ट आसा तितूनच्यान आमकां कामां मेळोवपाक जाय आसली तीय मेळिल्ली ना। आमच्या जाग्या बाबतींत जशें की 70च्या जाग्या बाबतींत जावं गोंयच्या जाग्या बाबतींत गोंयकारांक जो रायट मेळोवपाक जाय तो मेळिल्लो ना। म्हादय बाबतींत एक उतर पासून जे काडूंक ना श्रीपाद नायकान, जावं ते सायडच्यान जेन्ना सार्दिन आहलो सार्दिनानूय एकूय उतर काडूंक ना। तशेंच कोळशाच्या बाबतींत एकूय उतर काडूंक ना। सो अशी जी डबल इंजीन सरकार जो म्हणटा, डबल इंजीन हो फोटींग सरकार जाल्लो आसा आनी फोटींगपणांतूनच हे दाखोवंक सोदता आनी तितून सहकार जो काँग्रेस आसा हो काँग्रेसूय सहकार करता। कित्याक तुमी पळयता आसतलो म्हादयचो जेन्ना आमी पळयता म्हादयन दुसरे सायडीन कर्नाटका जेन्ना आसा कर्नाटकाचो सरकार आसा तो काँग्रेसीचो आसा, गोंयांत जो सरकार आसा तो बीजेपीचो आसा। मात ते दोगूय जाण ओगी आसा, थंड आसा, काँग्रेसीचो सरकार ओगी आसा, बीजेपीचो सरकार ओगी आसा। तशेंच आतां सावथ गोंयानूय पासून आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा जेन्ना आमी आरजीचो जो प्रचार आसा हो खूब बरो आसा आनी लोकांचो म्हटल्यार लोकांक आयज चेंज जाय, आयज खंय ना खंय एक किरणेचो जो हें पळयता, किरण पळयता, होप पळयता तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान पळयता। कारण जे आमचे जे तरणाटे जे युवक वर्ग जो आसा तो काम करता, ज्या नेटान काम करता आनी जाणट्यांचो जो आशिर्वाद आसा तो आयज दिसून येता। कित्याक खूब जाण अंडरकरंट इतलो आसा आयज शॉक जातले बीजेपी जावं काँग्रेस खूब उलयता ते कितें म्हणटा कितें आमी सेंट्रल पार्टी सेंट्रल इतलो हे आसा दबदबो आसा इतले वगत न्हिदलेले आतां सडनली जागे जाले आनी ते म्हणटा आमी लोकांक लागून काम करतले। सो ही जी फोटिंगपणां आसा ही फोटिंगपणां लोक दाखोवन दितले। सावथ गोवान आमचो रोबर्ट पेरेराचें जें काम आसा जो गणगणीत रितीन जो काम करता, गांवांनी भोंवता, आमचो डोर टू डोर कॅम्पेन जो आसा तो चालूच आसा, ऑलमोस्ट कंप्लिशन स्टेजीर पावल्लो आसा। सो हें जें काम आसा हें रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें काम खंय ना खंय लोक दखल घेतले आनी लोकांनी खरें म्हटल्यार ठरयल्लें आसा की हे फावट जो आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्साक आमी हाडुया आनी पार्लिमेंटान आमी वयर पावया। ओके, तुमची आरजी एक न्यू पार्टी फॉर्म जाली आनी तितूंतल्यान तूं MLA म्हणून निवडून आयलो। सो तुका कितें दिसता इन फ्युचर गोंयान तुज्या पार्टीक कितें फ्युचर आसा? पयलू म्हणजे आयज सगळे जे लोक आसा ते लोक विटलेले आसा हो जो बीजेपीचो सरकार आनी अशी दादागिरी अशी हुकुमशाही जो करता हेजेर सारके विटलेले आसा। आनी दुसरें म्हणजे जो काँग्रेस जो विरोधी पक्ष आसलो, जो विरोधी नेते आसले, जो तेंच्यांनी खंय ना खंय एक विरोधी भुमिका निभोवपाक जाय आसली गेल्लेशे कितलेशे काळान आतां पळयत आसतले एवरी टायम तांकां निवडून दिता, लोक विश्वास करता। 17 आमदार हाडले गेले ते फावट आनी 10 जाण बीजेपीन गेले, तेजे आतां 11 आमदार हाडले तितूंचे 8 जाण बीजेपीन गेले। सो दोनूय पक्षांचेर जो लोक आसा तो विटलेलो आसा, गोंयकार विटलेलो आसा आनी तांकां चान्स दिवन खूब पयले। आतां लोक उलयता अक्षरशः लोक सांगता की बाबा खंय ना खंय आमकां बदल घडपाक जाय, आयज खंय ना खंय आमकां एक जो आमचो स्थानीक पक्ष आसा स्थानीक पक्षाक सपोर्ट दिवपाक जाय, स्थानीक पक्ष खंय ना खंय वयर सरपाक शकतलो। कित्याक ही जी करप्शन आनी करप्शन इतले रितीन चल्लेलें आसा, तुमी पळयता आसतले जेन्ना काँग्रेसीन आसता तेन्नाय करप्शन आनी आतां बीजेपीन गेले बीजेपीनूय करप्शन जो आसा तो वाडत चल्लेलो आसा। प्रत्येक गांवांत तुमी पळयता आसतले पंचायत धरून ती व्हडली म्युनिसिपालिटी धरा जावं गव्हर्मेंट ऑफिसां धरा जावं गव्हर्मेंटाची खंयच्याय इन्स्टिट्यूट आसा थंय
आयज कितलो करप्शन चल्ला प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा, आनी बेकारीचो जो रेशो आसा तो बेकारीचो रेशो वाडत चल्लो, आनी हेजो मूळ जबाबदार जो आसा तो BJP आनी काँग्रेस, कारण दोनी एकठांय जावन काम करता. आनी लोकांचो जो विश्वास आसा आयज रेव्होल्युशनरी गव्हर्नमेंटाचेर आसा. आमी गांवांनी भोंवता, हांव पासून गांवांनी कितल्याशे गांवांनी गेल्लो आसा. लोक आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स दिता आनी खंय ना खंय तांकां दिसता की कितें करूंक शकता नाल्यार रेव्होल्युशनरी पक्ष करपाक शकता आनी कोण करपाक शकचे ना. सो हें आयज लोकांचो जो विचार आसा हो लोकांचो विचार आयज निर्माण करता. पण आमी सांगूंक सोदता, परत एकदां उलो मारपाक सोदता लोकांक की तुमी आयज फुडें सरपाक जाय. प्रत्येक गोंयकारांनी आपणाचो जो ध्येय आसा तो फुडें धरपाक जाय, नाल्यार हें गोंय सोंपयतलें, गोंयकारांक सोंपयतलें आनी गोंयकारांचो जो अस्तित्व आसा हें धोक्यान आसा. आनी धोक्यान तुमी पळयता आसतना उदकाक पासून आमकां रडचें पडटा. कितलेशे गांवांनी आजून पर्यंत उदक येना, कितलेशे सिटीन पासून सारकें उदक पावना. सो ही जी परिस्थिती आसा ही विकट जातली. जशी तुमी पळयता आसतलें बेंगलोरान जाल्ली आसा, सिक्किमान जाल्ली आसा, लडाख तुमी पळयता आसतलें जागे कशे काबार करता. सो हे अशी जी परिस्थिती आसा ही गोंयांत जावपाक टायम लागची ना. सो लोकांनी गोंयकारांनी जागृत जावपाची खूब गरज आसा. ओके, आता BJPन आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला, काँग्रेसीन केला आणि तुम्ही डिक्लेअर केला. दोन्ही जे कॅन्डिडेट पळयत, श्रीपाद भाऊ आणि रमाकांत कलब, जाल्यार ते एक पयलींसून पॉलिटिक्सान आसा आनी खूब एक्सपिरियन्स आसा आनी तुमचो कॅन्डिडेट सामको न्यू आसा. सो कॉम्पिटिशन लेवल कितलें आसा तुमकां? पळय, कॉम्पिटिशन लेवल हे सगळे हितून आसतात. पण हांव एक सांगपाक सोदतां, जे ओल्ड कॅन्डिडेट म्हटल्यार हांव जेन्ना बसलोलो विधानसभेच्या इलेक्शनाक तेन्नाय आमचो जो कॅन्डिडेट आसलो तोय ओल्ड आसलो. तेणें कितलीशी म्हणजे 20 वर्सां आमदार आसलो. तेजे पयलींचो पॉलिटिशियन तो सरपंच आसलो. सो हे जे पॉलिटिशियन आसता ते दबदबो आपणाचो करपाक सोदता. पण तशें कांय आसना. जेन्ना लोकां कडेन वयता, लोकांची जी अपेक्षा आसा ती अपेक्षा कितें आसा ते त्या प्रमाणे समज गेले ना तरणाटे पासून निवडून येवपाक शकता. हो इतिहास आसा. सो आतां पासून एक इतिहास घडटलो. नॉर्थ गोंयच्यान मनोज परब हो निश्चितपणे जिखतलो. लोकांचो जो सपोर्ट आसा आयज ओवरवेल्मींग सपोर्ट आमकां मेळटा. अंडरकरंट इतलो आसा. सगळे शॉकिंग जो गजाल आसा, शॉकिंग न्यूज तुमकां जो आसा तो जेन्ना रिजल्ट आवट जातलो, जो BJP म्हणटा आपूण दाखोवन दिता, तेन्ना सकयल्ल्यान कसो अंडरकरंट आसा पळय हो तुमकां इलेक्शनाचो रिजल्ट दिसा पळोवन येतलो.